शास्त्र चौथो आविश्वर पद का खातिर बलिदान महायाज्ञिका जी सर्वेश्वरान मोइजेसा कडे उलोन मुळे इज्रायलीत लोकां लागी उलोय आनी तांका सांग आपणाक मन खोशी नासतना कोणें सर्वेश्वराचो एक उपदेश मोडलो जाल्यार ताणें हे नेम सांबाळचे. महायाज्ञिकाचे ते पाप जायत जाल्यार ह्या पासत ताचो गुण पोरजेकूय लागता. तो एक खत नासलो पाडो हाडटलो आनी आपल्या फारीकपणा खातीर तो सर्वेश्वराक भेटयतलो. तोंबूच्या दाराशी ते होम बोलयेचे तोकलेर आपलो हात दवरतलो आनी थंय सर्वेश्वराच्या फुड्यान ताका मारतलो. मागीर महायाज्ञिक ताचें इल्लें रगत घेवन तोंबून भितर वेतलो. त्या रगतांत आपलें बोट बुडयतलो आनी सात पावटी तें पवित्र पड्ड्या मुखार उडयतलो. उपरांत धुपाच्या वेदीच्या चारूय सिंगांचेर तांतलें इल्लें रगत घालतलो. उरलें रगत तो होम बेटेच्या वेदीच्या पांयाशी घालतलो तोंबूच्या दाराशी. ह्या बैलाची सगळी चोरोब तशीच पोटांतली सगळी चोरोब सोरबेसयत दोनूय मुतपारयो आनी काळजा फिगदाचो बरो तो कुडको काडटलो. याज्ञिक ही चोरोब व्हरून एकतराचे बेटेंत करतात ते पोरी ती वेदीर उलपायतलो. पूण जनावराची चामडी उरलोलें सगळें मास तोकली आनी पांय पोटांतलें सगळें झळयां सयत सगळें व्हरून मैदानाचे शिमे भायर गोबर उडयतात थंय लांकडाचेर उलपायतलो. इज्रायल पोरजेचें आख्खेच इज्रायल पोरजेन जोर हें पाप आदारलां आनी सगळ्यांक तें बुस्ता जोरी सोयरणा कोशे भायर तें घडलें तोरी हें पाप सोबे माजार पोरगोट जालें तशें सगळीं पोरजां पातकाच्या फारीकपणाक एक पाडो घेवन सर्वेश्वराच्या तोंबुशी येतली. पोरजेचे मुखेली त्या जनावराचे तोकलेर आपले हात दवरतले आनी ताका थंयच मारतले. महायाज्ञिक ताचे इल्ले रगत घेवन जमातीच्या तोंबून भितर सरतलो. तातून आपले बोट बुडयतलो आनी सात पावटी ते पड्ड्या मुखार उडयतलो. धुपाच्या वेदीच्या चारूय शिंगांक ते लायतलो आनी बाकीचे तो होम बेटेच्या वेदीच्या पांयाशी जमातीच्या तोंबूच्या दाराशी उडयतलो. ताची सगळी चोरोप काडून ती वेदीचेर उलपायतलो. मागीर आपल्याच फारीकपणाक केल्लें तितलें ह्याय पाड्याक करतलो आनी हे परी पोरजेचे पातोक बोक्सतली. उपरांत पयल्या बैलाक केल्ले तशें मैदानाचे शिमे भायर व्हरून ते सगळें उलपायतलो. हे तरेन पोरजेचे पातोक बोक्सोन वेतले. राज अधिकाऱ्यांचे असले पातोक आदारता तो राज अधिकारी
जायत जाल्यार ताका हें पातोक कोळीत करिना फुडें तो एक खत नासलोलो बोकडो हाडटलो. ताचे तोकलेर आपले हात दवरल्या उपरांत वेदीचे उत्तरे वाटेन होम बेटेक मारतात थंय ताका मारतलो. ही बेट पातकाच्या फारीकपणाक यादनीक जनावरांच्या रक्तान आपलें बोट बुडयतलो, वेदीच्या चारूय शिंगाक लायतलो आनी बाकीचें रगत तो वेदीच्या पांयाशीं घालतलो. मागीर एकतराचे बेठेक करतात तेच परी ताची सोगली सोरोप वेदीर उल्फायतलो. हे परी यादनीक राजोधिकाऱ्यांच्या पातकाच्या फारीकपणाक बेट करतलो आनी तें बोगसतले. कास्की व्यक्ती हेंच पातोक एका चालत्या मनशाचें जायत जाल्यार तें ताच्या तोंडार मारिना फुडें तो आपल्या फारीकपणाक खत नासलोली एक बोकडी हाडटलो. होम बोलयेचे तोकलेर आपले हात दवरतलो आनी वेदीचे उत्तरेचे वाटेन होम बेटेक जनावरां मारतात थंयच तिका मारतलो. यादनीक तिच्या रक्तान आपलें बोट बुडयतलो, वेदीच्या चारूय शिंगाक लायतलो आनी बाकीचें वेदीच्या पांयाशीं घालतलो. मागीर सगळी चोरोप काडून ती उल्फायतलो. हेर बेटांनी करतात ते परी आनी तिचो परमूळ सर्वेश्वराक मानतलो. हे तरेन यादनीक ताच्या फारीकपणाक भेट करतलो आनी तें पातोक बोगसतले. पातकाच्या फारीकपणाक मेंढऱ्यांतलें जनावर हाडटात जाल्यार कसलेंच खत नासतना तें इस्त्री जातीचें जावंक जाय. हो मनीस तिचेर आपलो हात दवरतलो आनी वेदीचे उत्तरे वाटेन तिका मारतलो. यादनी तिच्या रक्तान आपलें बोट बुडयतलो आनी वेदीच्या चारूय शिंगाक तें लायतलो आनी बाकीचें रगत वेदीच्या पांयाशीं उडयतलो. मागीर तिची सगळी चोरोप काडून एकतराचे बेटेंत करतात ते परी सगळ्या हेर मासा सांगाता ती वेदीर उल्फायतलो. हे परी त्या मनशाच्या फारीकपणाक सर्वेश्वराक भेट जातली आनी ताचें पातोक बोगसतली. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.